मॉर्निंग माय यूट्यूब फॅमिली. कशी आहे तुम सगळी? सजमत तुम सगळी बरी आहे म्हण आणि आम्ही आहे बरी. वेलकम बॅक टू माय चॅनल फेनाडीज फॅमिली इन UK. सो याचे वॉल्स्टर आता पावय येयला इस्कला. सो इस्कला पावय येयला आणि बायलान आयज थंड आहे हा. हिंगा वेदर तेसो एक दीस बरो आहला एक दीस पाड सारको. सात बीन सामकें थंड जायन येयले म्हण गेले ताका पावून येता म्हणल्यार बसीचेर गेलें बसीचेर येयलें हांव कित्याक रोखडी म्हाका बस मेळ्ळी ताका पावोवन येत पुसा इस्कलाको गेटीको पावयता म्हणल्यार रोखडी बस आहली 3 मिनटान. सो रोखडें बसूय बीन मेळ्ळी म्हाका रोखडें पावलेंय बीन नाजाल्यार शाम वयता चलोन कित्याक तेगे पांय लागून ह्या दिसा वयता तेगे ह्या दिसान चान्स बसीचेर वचोंक मेळटा न्हू. सो लागीं चड पयसूय बीन ना 10 मिनटान पावताय आमी चलोन लेगीत गेल्यार आनी बसीन गेल्यार आनी बेगीन पावताय. सो आनी आतां हांव येयला आमकां ब्रेकफास्ट करपाक. ब्रेकफास्ट आयज आपूण पॅनकेक खावन गेला. सो काल सांगता तो आपण्या पयलीं सांगता तो आपण्या हांव ताका सांगता आयज चपाती करपाचें जावं ब्रेड बीन आहा बीन जाल्यार तोय बीन सांगता म्हाका आपण्याक कितें जाय बीन जाल्यार. सो काल सांगतालो राती आपण्या पॅनकेक कर म्हूण. हांवें म्हळें बरें कोत्ता चपाटी खावपाक इतलें साम बेजार कोत्ता. हांव कितें सांगता तुमकां चपाटी खावपाक सामको बेजार कोत्ता. 15 मिनटां काडटा चपाटी केलें जाल्यार खावपा ना जाय तो कितें ब्रेकफास्ट आहलो न्हू रोखडें खाता बट चपाटी खावपा सामको चड टायम काडटा. आनी आतां हांव कोत्ता आमगेल रेडी ब्रेकफास्ट. सो हांवें काल सांगलो न्हू तुमकां वॉल्टर काल म्हणटा म्हणून सदां ब्रेड चपाट्यो पराठा तेंच हें कोत्ता म्हणून. आतां हांव ताका इस्कलासून पावोवन येता तेन्ना म्हळ्यार पेपर दाखयता म्हणचे तुमी. सो आयज हांवें हाडला केळी पान. सो आयज ताका हांव कोत्तून दितलें केळी वयली केळी पानाचेर भाकरी. खूब तेंप जालो करूंकूय ना ताका लागून तो बोब मारतालो कांय करना खंय तूं. सो कोत्ता राती हांवें तांदूळ फुगोवंक घालून दवरलेले सुरय मुको ते उकडी न्हय उकडे हाय ते नाय मुकोडे ते सुरय घालून दवरलेले. आतां म्हाका ते सगळे मिक्स हें करपा जाय पेस्ट करपा जाय. सो दाखयता तुमकां. सो करपा जाय आतां सगळें रेडी. बाब उठलो म्हळ्यार वयता तो ना उठलोलो तो वॉल्स्टर थिंग न्हेसो वयता न्हू रुमाकू. सो मागीर तेगे आवाजाचेर उठटा ताका सांगता हांव स्लो न्हेस रे म्हण तरी बसान उठटा तो रोखडो आवाजाचेर. सो आतां हांव वयता च्या केलो आयज वॉल्स्टरा लागून च्या करूं पड म्हाका. आनी आतां वयता आमगेले भाकरी करपाक. ओके आनी हाचो स्कायलान येयला म्हजे बरी होचे से हाय Hi. I want to make this. ते हांव नाल्ल सोलपा हें लायलो आसलोलें कातपाचें. सो तें आपणाकूय करूंक जाय खंय. आनी मागीर कालचे थोडे पुरी उरले सो आयज हांव थोडे आहाय ते करून हांव खातलें. ओके आनी अशें तांदूळ फुगोवंक घालून दवरलेले. आनी आतां हांव काडटा नाल्ल फोडले बरो क्वॉलिटी फुडां गेले त्या दिसा घेवन येयल्ले. आपूण करूंक जाय कोर म्हणटा तेन्ना करपाच जावपाना हिंकोडे न्हांवतले आनी आतां करून रडटाय. सो हांवें कातून बीन घेता आनी मागीर मेळटा तुमकां. सोय इचे मगे सोय कातून जाली आनी हेचोय तांदूळ वॉट यू वॉन्ट. सो हे राती धुयन बीन हांवें फुगोवंक घालून दवरलेले आनी आतां हांव घालता ते मिक्सरान हांवचे येस आनी स्कायलान हांवचे म्हजे बरे हाचे नो नो तो सोय खावपा सोय कात्ता आपूण तोंडां घालतालो. सो हें सगळें हांव घालता आनी दाखयता तुमकां. सो हेचो ह्या भाशेन हांवें केळी पान कट करून घेयलाय 2 आनी मातशें पुसलाय तें कित्याक मेळटाय न्हू तें. सो तुमकां येतो चड आहा जाल्यार तुमच्यान 2 लेगीत केळी पान ओडले आनी करपाक जाताय. हांवें एकू हाडला कित्याक आमगे आनी वॉल्टर आहाताय वॉल्स्टर हायना. सो हांव हेजेर दाखयता तुमकां केश कोन्न घालता तें. येस स्कायलान हा म्हजे बरे. सो हेचो
उगरा सो अशें करून घेवपाचें आनी हातीचेर अशें करून तुम कितली दाट कितू पातळ जाय ती तुमी हें करपाची सो हांव चड व्हडली कोन्ना सो मातशी ती दाट केल्यार बरी लागता अशें करून मागीर हातीन बोटान अशें करून ते हें करपाचें पातळ करून घेवपाचें बोटानच खायला ना म्हजे बरें सो अशें करून मगे 2 जाताय एक इचय आनी एक थिंगा आहा ओके सो हांव हें सगळें रेडी कोत्ता मागीर दाखयता तुमकां आनी इचय मगे घावन जालें हेजेर आनी वन सायड आहा न्हू तें हांव ना तेजे वयल्यान अशें करून कवर कोत्ता आनी हांव आतां ती कायली घालता सो हेचय हांवें कायलीचे हेजेर पेनां घायली आनी हांवें तेंचय घावन जाल म्हणटरी अशें करून कवर केला ओके आनी स्लो हेजेर भाजपाची सो मातशें टायम मातशें लागता कित्याक स्लो हेजेर भाजपा पडटा न्हू ती हय तेका लागून मातशें स्लो हेजेर भाजपा जाय ना फास्ट जाल्यार भितर मागीर जिती उत्ता ओके सो तेका लागून स्लो हेजेर भाजपा जाय तेका लागून मातशें कायल तो पयलीं गरम केलें न्हू जाल्यार बरें जाता नाजाल्यार तेन्ना घायल जाल्यार मागीर ती हें जाता भितरल्यान जिती अशी उत्ता सो दवरलो न्हू सो स्लो हेजेर दवरलो आहा एक 10 मिनटान अशें मागीर चॅक करपाचें सो जाल काय म्हूण वन सायड ओके सो मागीर दाखयता तुमकां सो आतां हांव एक 10 मिनटेच जाली सो हांव तें करता ओपन करता मातशें टायम मातशें लागता ओके भाजपाक कित्याक ती मातशी बरी भाजला न्हू बरी लागता ना हांव ती टर्न करून घेता ओके सो एक हातीन जायना न्हू सो दाखयता तुमकां सो टर्न करून दाखयता हांवें टर्न केली सो हें मागीर भाजपा जाय बरी करून सो मातशें हें जालें म्हणटकीर मातशें दोनी सायडीन भाजून घेवपाक जाय आनी मागीर बरें हें पान मागीर हें जातरी आनी मातशें भाजून घेवपाचें सो हांव परतून कवर करता परतून एक 10 मिनटान मागीर परतून चॅक करपाचें सो चड व्हडलें आसा तेच कांय ना म्हणजे अशें करून फकत टायम मातशें लागता मातशें ती सो मातशें टायम मातशें लागता भाजपा लागून कित्याक ती मातशी स्लो हेजेर भाजपाक जायना जाल्यार भितर जितें उत्ता त्या भितरली सोय तांदूळ बीन आहाय ते सो वयल्यान कोटिंगूच जायना तेजे ना जाल्यार फास्ट हेजेर भाजत जाल्यार स्लो हेजेर भाजपा जाय ओके सो दाखयता तुमकां हांव मागीर सो हिंगे 10 मिनटां जाली आनी आतां हांव तें ओपन करता आनी मागीर परतून आनी कवर करपा नाका ओके सो परतून कवर करपा नाका मातशें आतां भाजून घेवपाचें सो हांवें टर्न करून घेयलें दोनी सायडीन सो चोवपाक शकताय तुमी न्हू सो अशें करून ब्रावनीश जाता तें मागीर सो एक पाटी वो केळी तो हें जायन येता न्हू म्हणजे ताचो फ्लेवर म्हणून फ्लेवर न्हू सो तो अशें करून भाजून घेवन येयलो म्हणटरी मागीर एक दिसा मागीर हें पान काडून उडोवपाचें स्लो हेजेर भाकरी भाजपाई तुमगे जाली केळी पानाची भाकरी रेडी सो हांवें दुसरे सायडीन टर्न केलो आहा आनी आतां ती मातशें भाजदी ह्या भाशेन कलर येवन दी ओके आनी दुसरे हेजेर हांवें आनी दवरलो आहा हिंगा सो फास्ट जावपा लागून नाजाल्यार टायम जातो न्हू तेका लागून आनी हांव केळी पान काडटा आनी हांव स्लो हेजेर चोय अशें करून जायन येवपाक जाय ती बरी स्लो हेजेर तेका लागून ती स्लो भाजू पडटा नाजाल्यार भितरल्यान जिती उत्ता ओके सो मागीर एक पाटी सगळी दोनी जालें म्हणटा हांव तुमकां दाखयता ओके आनी ना म्हगे ना रेडी जालेंच
केळी पानां वयली भाकऱ्यो. सो हे मातशे तेची केळी पानां हें लागता ओके, ते मातशे भाजून जाल म्हणटले. सो हे न्हू गरम खायल्यार बरें लागताय, न्हिवल म्हणटा मागीर बरें लागना ते ओके. सो हांव वयता च्या करपाक आमकां ब्रेकफास्टाक, कित्याक लेट जालो, बाबा पावयन येता बीन म्हणल्यार ओगूच जाता. आनी तुमी ट्राय करून इजी म्हणल्यार मातशे टायम लागता ओन्ली भाजपा ओके. सो केस जाल तो म्हाका कमेंट करून सांगाय ओके. आनी वॉल्टर येयलो तोंड बीन धुयन, म्हणजे चाव घेवन यो म्हणलो तेका, लायट ऑफ करान यो रे. आनी आमी बसल्या हेंचो च्याये पान केळी पानां वयली आनी हेचो लवर येयला आमगेलो च्यायेचो. चोय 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 चोय. सो च्या पिताय गरम खायल्यार बरें लागता हे. आनी हो चोय वॉल्टर येयलो च्याये. गुड मॉर्निंग, कशी आहाय सगळीं? आयज केळी पानां वयली भाकरी केलो तेणें. सांगून बरी जालते गेली तेगला चिटींग करतात सगळीं. कितें सांग ती तुवें हाडलो ती कायलीचे केलाय. हांव बरी जाला सगळें. बी जाला आयज आयज तव्याचें केलें तेणें. वॉल्टरान तवो हाडलेलो. सो मामी बीन तेजेरूच कोत्ताली, तव्याचेरूच कोत्ताली. आनी ते पेनाचेर ती तितली भाजून येयना आसलोली. सो तवो आसला जाल्यार तुमी तव्याचेर तुमी ट्राय कराय ओके. सो हांव मागीर मेळटा च्या बीन पीन, कित्याक ते गरम खायल्यार बरें लागता ओके. आनी हांव ना वॉल्स्टरा बीन घेवन येयलें. हडो कांय शूट करूं ना, हडो च्या पिलें आनी हांव मातशें क्लीन करूंक गेलें. म्हणजे तो रोप बीन आसलेलो तो बीन सगळो जाग्यार दवरलो. आनी वॉल्टर म्हणपाक लागलो आपूण पेट्रोल घालूंक वयता म्हूण. सो पेट्रोल घालूंक वयता म्हणटरी मागीर आमी सांगलें आयज काम कांय नासलोलें रांदपा बीन, कित्याक काल वॉल्टरान केलो आसलोली बिरयानी. सो बिरयानी केलो आसलो न्हू, सो म्हाका आयज रेस्ट आसलेलें रांदपाक. सो म्हळ्यार आमी येताय, मागीर आमी येताय म्हणटरी मागीर म्हाका उगडास येयलो की थिंगसान तशें वयता न्हू पेट्रोल घालपाक. सो हांव ब्रेड हाडटा म्हणून. सो आमगे ते हांव सदां शॉपाचेर साठ न्हू, सो ते ब्रेड घेवन येयलें काल ब्रेकफास्टा लागून. आनी येयल्यार मागीर जेन बीन मागीर हांव गेलें वॉल्स्टर हाडपाक. आनी हडू साम पावस कसो जोडटालो आनी आतां चोयला वत. आनी आतां हांव करूं येयला च्या तांकां इवनींग टी. सो हांवें म्हणलें कितें तें च्याय दवरलो हांवें चोय. आनी आतां हांव करूं येयलें तांकां च्या करूं येयलें म्हणलें. आनी च्यायको खावपाक करुया म्हूण. सो खावपा म्हणल्यार च्याय दवरलो हांवें चोय. आनी च्या हे बराबर खावपा म्हणल्यार माणकी करुया म्हणलें. सो आमना माणकी म्हणटाय आनी थोडे जाण माणकेक आलें बेलें म्हणटाय. सो आलें बेलें करुया म्हणलें. आनी मगे सकाळीं फुडें हांवें बाबा पॅन केक केलो आसलोलें. सो मगे थोडोसो हें आहा कितें तें मिक्स केलोलें तें आहा. आनी हांव थोडें आनी घेता. सो तुमकडेन हांव शेअर कोत्ता ओके. इजी रेसिपी सारकी आय ओके. म्हाका व्हडलेंशें कांय लागना, मातशें खावपा मातशें बरें लागता सारकें. सो म्हाका ना हें माणकी कोत्ता येदोना. तूं माणकी म्हणजे दुसरी बीन सजमोवचें. ह्या माणकी म्हणल्यार आलें बेलें. सो तितून ना सोय आनी गोड घालून कोत्ताय. पूण वॉल्टरा ना गोड लायक ना, खाता तो पूण चड खावपाना. बट तांकां तेगे मामी ती बीन केली जाल्यार साखर घालून कोत्ताय. बट आमी मगे सायडी कोत्ता तेदोना आमी गोड घालून कोत्तालीं. सो म्हाका गोड घालून लायक, तेका साखर घालून लायक. सो आयज हांव डिफरंट दोन भाशेन चुन्ना कोत्तोलें. तेका साखरे कोत्ता आनी म्हाका गोडा कोत्तोलें. सो तुमकां कितली जाय न्हू तितली तुमी मैदा घे ओके. सो तुमकां कितली क्वॉन्टिटी जाय ती मीठ घालाय एज टेस्ट प्रमाणे. आनी उदक घालून पातळ करपाचें ओके. सो दाट करपा न्हू. आनी पोळी बीन कोत्ता दोन पातळ करपाचें. तशें करून तेजो बॅटर आहा तो पातळ करून घेवपाचो.
आनी तुमच्यान तितून जाय जाल्यार तुमच्यान तांदूळ लेगीत एड करूंक जाता. सो हांव कोन्ना हिंगा. सो जो दाट आहा सो आमी तितून आनी पातळ करून घेता. मातशें पातळ केलें जाल्यार मातशें बजत तें. तर पातळ लायक ना मातशें दाट जाय जाल्यार लेगीत दाटूय बीन करपा जाता. ओके. ओके सो म्हजे बॅटर रेडी जालाच आहे. आनी चोय सोय कातून दवरलेली सो हांव ती 2 भाशे चून करता. दाखयता तुमकां. चोय 2 भाशेचे. सो सायडीन दवरता आनी चून रेडी करून घेता. सो म्हाका आनी वॉल्टा सेपरेट ते कोत्ता हांव साकरेचे आनी म्हाका कोत्ता हांव गोडाचे. सो दोन्ही सेपरेट चून करपा 2 बॉल घालायचे. एक हितून सोय घालता. फ्रेश तर कोकोनट तर कातून घाल जाल्यार बरें जाता. नाजाल्यार फ्रिजींतले आहल्यार हें जाता मातशें अशें करून सुकल्या भाशेन आसतात न्हू. आमगे गोंय बीन बरें फ्रेश घालपा मेळटाय ना. फ्रिजींत दोन यूज करपा पडटा न्हू नाजाल्यार फ्रोजन. सो एक हितून घालता हांव शुगर. आनी मिक्स करून घेता. तुमकां कितली गोड जाय तितली प्रमाणे तुमी साखर घालाय. ओके. सो मातशें गोड केलें जाल्यार बजत तें. कोत्ता गोड घाल. सो हे क्वॉलिटी फुडासून हांव डोबाळलेलो तितून. सो हांव क्वॉलिटी फुडासून डोबाळलेलो गोडाचो. सो हांवें पिठो हाडटा कित्याक एक पाटी ना गोड उरता सामकें घोट्टोलें. सो हांवें मगे पयलीं आहलोलें हेचो. सो आमचो पयलीं कुडको मिगेले. सो हें उरता हाड. सो बेजार येता हें करपाक फोण घालपाक. सो ताका लागून हांव ना चड साळट जाल्यार पिठ्याचो हाडटा. पीठ आहलोलो. ओके. सो हांव घालता आनी चो गोड घाल मिगेलें चून रेडी. सो हें आहा साखर घाल आनी हें आहा गोड घाल. सो लेट्स स्टार्ट आतां पोळी काडपाक. सो टर्न करून घेया. मातशें हें करून घेया ती फ्राय करून घेया. चड फ्राय करपा नाका. आनी प्लेटीचेर घालून घेता. सो हांव घालता हांचे वॉल्टा घेतलें सोय आनी साखर. आलें बेलें रेडी. सो हांव तें उरलाय तें भाजता आनी दाखयता तुमकां. ओके. सो मातशें फास्ट करपा लागून हांवें 2 कायल दवरलो आहाय. आनी तितून आतां हांव चून घालून घेता हेचो गोड घायलेलें. सो अशें करून घाल म्हणटरी सो तुगे ते दोनी सायड वे आहाय न्हू ते भितरल्यान सावन होल्ड करपाचें. सो अशें करून आनी अशें करून दोन सायड वे कल म्हणटरी स्ट्रेट उरता ती मागीर टर्न करपाची.
ओके आलें बेलें रेडी. सो हांवें सगळी कोण घेता आनी दाखयता तुमकां. आनी ना मी ना माणकी कोण जाले दाखयता तुमकां. चोय आमकां दोगांयकूय एक प्लेटींग केलो हाय वॉल्टर आनी म्हाका. सो ह्यो हाय चुन्नाच्यो आनी ह्यो हाय साखरेच्यो आनी मुगे सोय काबार जाली आनी आमगे चाये बाण चोय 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 च्या म्हळ्यार सामको पिसो सारको वॉल्टरा भाशेन. ताका कितलीय च्या दिल्यार पुरो जायना आनी हांवें उरलोल्यो आनी मुगे चून काबार जालें. सो हांवें तांकां तेंची पॅन केक केली. सो हांव वॉल्स्टरा बीन सकाळीं पॅन केक हेजी कोन्न दिता मैदा पीठ आनी एक तांती घालता न्ही आनी आमी कोत्ताय एन्जॉय. वॉल्स्टर येना च्या पिवपाकू. नो पुटिंग डिपिंग इन नो डिपिंग इन स्कायलन च्या उडयतलो. सो अजय वॉल्टर लागलो आपणे खावपाक. व्हिडिओ करीत राव. पाका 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 तेक ना सोयन साकोल लायक म्हाका लायक ना. सो पण चड कोडा हायना ती हायनाय ते आनी कोण कोणा सोय आनी गोड घाल लायक ते म्हाका कमेंट करून सांगाय. ओके आनी ते आमगे एन्जॉय इवनिंग टी टायम आनी हय जालें आनी कांय ना. सो आमगे व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ता. सो होप तुमकां तो आयज हांवें भाकरी केलो ती केळी पानां वयली आनी आलें बेलें म्हणजे माणकी केलाय त्यो केश दिसलें तें कमेंट करून सांगाय. ओके सो टील देन टेक केअर बाय बाय. सी यू इन माय नेक्स्ट व्हिडिओ.